येवकार गोंयकारांनो, आयज फोंड्या बाजार म्हणटा तसो आनी तुमी पळोवपाक शकता आमी सदां भाशेन न चुकता लोकांक जे जाय पडटा, जे आमचे कडेन शक्य आसा तितले आमी हाडून हांगासर सेल करपाचो प्रयत्न करता. सो आयज हांव तुमकां अपडेट दिवपाक लागून म्हणटा तसो हो व्हिडिओ आसा. आमचे जे ग्राहक आसा, कस्टमर आहा, सो आमचे कडेन आसा कांदे आसा, टमाटूय आसा आमचे कडेन बरे क्वॉलिटीचे. सो ओली कोथमीर आसा, मागीर ह्यो भायल्यो घाटी मुळ्यो आसा आमचे कडेन. परत कॅबेज आसा, फ्लावर आसा आमचे कडेन. सो ह्यो ज्यो सांगल्या, ह्यो ज्यो दाखयल्या त्यो सगळ्यो आसा त्यो आमचो बेळगांवचो माल आसा. हे मुद्दाम स्पेशली जे थोडे फ्रस्ट्रेट जाल्ले ते थोडे आमचे वायट मागपी जावं जे थोडे बेजारता, आमचे जे स्वतंत्रपणान जे बिजनेस करता ते थोडे जळटात. सो तांकां लागून सांगता हे सगळें आसा तें भायले, कारण हे आमच्या गोंयान म्हणटा तशें आजून जावपाक लागना. सो त्या भायर चिरके आसा गांवठी, परत सुरींग आसा, मागीर काटे कणगां आसा. सो ह्यो ज्यो आसा त्यो गांवठी आसा आमचे कडेन. ते मुद्दाम हांव हांगासर नमूद करता, कारण कन्फ्युजन जावचें न्ही, लोकांचो भ्रम जावचो न्ही, लोकांक आमचे बद्दल आनी डिफेम आनी करपाक हें जावचें न्ही, कन्फ्यूज जावचें न्ही म्हणून. सो सगळ्यो गोश्टी आहा त्यो आमी ट्रान्सपरन्सी सगळें क्लियरीन आनी बरें प्रावडली सांगता. कारण आमी जे जे लोकांच्यो कितें कितें आमच्यो आवडी जावं हें आसा, डिमांड आसा त्या प्रमाणे आमी आमचे कडेन जाता तितलें आमी अवेलेबल करपाचो प्रयत्न करता. आनी तेंच मोठी गोश्ट आसा आनी तितूनच आमकां उमेद येता आनी बिजनेस वाडोवपाचें. सो सद्या वाडोवपाक जाय लोकांच्या आशिर्वादान, लोकांच्या बरें हितून सपोर्टान आमी आतां इल्लें म्हणटा तशें मुखार वयता. सो तुमी पळोवपाक शकता. आनी स्पेशली सांगूंक सोदता की आमचे कडेन ही आमची सुशिला वैद्याची आमची खोतीगांव येडाची हें आसा, वैद्य आसा, नामांकीत म्हणटा तशी. बरें तिचें सगळें वखदां लोकांक बऱ्याक पडटा. खुबशे लोक बरे जाता त्या हितूंतल्यान दुयेंसांतल्यान बी. कामणेची आसा, मागीर आमचे मुतखड्याची आसा, डायबिटीसाची आसा, कॉलेस्ट्रॉलाची आसा, दिगाची आसा, थंडेची आसा. सो बरी अशी नामांकीत म्हणटा तशी एक वैद्य ती आई म्हणून तिका आमी मुद्दाम तिका हक्कान उलो मारता. आनी लोकांकूय बी तिचे कडल्यान संपर्क करून घेता की कितें डावट आसा, दुबाव आसा जाल्यार मुद्दाम त्या वैद्या कडल्यानूच तें गायडन्स मेळचें कशें घेवपाचें वखदां कितें ती. सो आयचो हो व्हिडिओ मुद्दाम हो अपडेट दिवपाक आशिल्लो. जे थोडे फ्रस्ट्रेटेड जाल्ले आसा तांकां मुद्दाम एक क्लियर करपा लागून की तुमी बी अशें धंद्यान देवा, प्रामाणीकपणाचो धंदो करात आनी बरे तरेन लोकांक एक एक्झाम्पल सेट करून दिया, जेणे करून बाकीचे जे आमचे यूथ आसा ते नाका थंय म्हणटा तशें एक वायट व्यसनाक जावं आनी कित्याक सुद्दां वयता. सो ताका वयचें न्ही आनी बरो धंदो गोंयकारां फुडें एक एक्झाम्पल सेट करचें. देव बरें करूं.